पोर्ट हांगा गोपाकापट्टणम पोर्ट म्हणून आनी ह्या पोर्टाचो मानादीक आमदारान विशय हाडिल्लो असेंब्ली भितर की तो प्रोटेक्शनाक घेवचो म्हणून आनी त्या प्रमाणे आमी पयलीं एक विजीट मारून पळयल्ली मागीर मंत्र्याक सांगलें आमी मिनिस्टर पाल वचून पळोवया तर कितें आसता आनी NIOक पयलीं हाजी स्टडी करपाक सांगिल्लें आमी म्हणजे तांचोय रिपोर्ट आमकां हालींच मेळ्ळो आनी तांणी त्या रिपोर्टा बद्दल विस्तारान म्हायती दिल्ली आसा आमकां आनी त्या प्रमाणे आज आमदार आनी मंत्र्यान हांगा विजीट मारून ह्या पोर्टाक पळयल्लें आसा सगळें कितें आसता फुडें कितें आसता तें तांणी सांगचें. पयलो म्हणजे हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदतां आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसायाक ते आर्कोलॉजी मिनिस्टर आसा आनी ते पयलीं म्हणजे एसेंब्लीन विधानसभेन हांवें खूब फावटी हो प्रश्न काडलो की हो जो गोपाकापट्टणम पोर्ट आसा ही हेरिटेज सायट आनी कितलींशीं वर्सां जालीं आयज तुमी पळयता आसतलें कंडिशन कितें जाल्ली आसा ती मात पयल्यांदा म्हाका तरी दिसता की पयल्यांदा खंयचो मिनिस्टर मीन्स आर्कोलॉजी मिनिस्टर ह्या सायटीचेर येयल्लो आसा तेंच्यांनी पळयल्लें आसा प्रेझेंट सिच्युएशन कितें आसा ती आनी हो जो NIOचो जो रिपोर्ट आसा तो घेतलो आसा तशेंच डिपार्टमेंट डायरेक्टर आसा डिपार्टमेंट ऑफिशल्स आसा तशेंच आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स आसा तशेंच आमचे हेजे आमचो NIOचे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी हो जो रिपोर्ट आसा तो तयार केल्लो आसा BDOचे आसा आनी बाकीचे सगळे मिन्स बाकीचे इन कोलॅबोरेशन सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स हांगा येयल्ले आसा. मेन हेतू जो आसा तो आमची हेरिटेज जी आसा ती प्रोटेक्ट करपाची आनी प्रिजर्व करपाची. आतां कितें जाल्लें आसा खूब काळांतल्यान तुमी पळयलां आसतलें सिच्युएशन अशी जाल्ली आसा तो ऑलमोस्ट चडसो जो पोर्शन आसा तो हार्म जाल्लो आसा पिड्ड्यार जाल्लो आसा. आयज आमी तेंच आतां इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले की खंयची एरिया आमी कशें प्रिजर्व करपाक शकता. आतां तितून NIOन थोडे आपणाचें हें दिल्लें की जो टायडल एक्सपर्ट्स आसा तांकां घेवन आमी कशें फुडें वयतले आनी कशें मार्गदर्शन दितले कशें आमी प्रिजर्व करपाक शकतले जावं तेंचो कितें हें आसा म्हणल्यार तेंच्यांनी खुबशे पॉयंट्स काडलेले की ही जी सायट आसा ही पुरातन सायट म्हणल्यार हितून अशें आसा मीन्स 6th सेंच्युरी अशें आसूं शकता म्हणजे तेज्या पयलूची पासून आसपाक शकता पण तेजो सारको थोरायेन तांकां तितलो हें मेळोंक ना. पण खुबशे एक्सपर्ट्सांनी जे पॉयंट आवट केल्ले जावं तेंच्यांनी रिपोर्ट्स बरयल्ले आसा तेजेर खूब कितें बरयल्लें आसा आनी तितून अशेंय आसा की महाभारतान जावं रामायणान पासून हेजो उल्लेख जाल्लो आसा. सो इतली ओल्ड हो स्ट्रक्चर आसपाक शकता. सो हांगा जो ही जी एंटायर एरिया आसा ती पयलू गोवापुरी म्हणून सिटी आसा आमचो कॅपिटल गोंयचो आसलो पयलूचो प्राचीन काळाचो. सो हांगा खुबशे अशे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स हेरिटेज सायट्स हांगा आसा. हांवें मिनिस्टराक लास्ट टायम पासून तांकां रिक्वेस्ट केल्लो की हांगा येवन पळोवचें आनी खंय ना खंय आमकां हें प्रिजर्व करपाची खूब गरज आसा. आतां जेन्ना मिनिस्टर सांगतालो की आतां हेरिटेज पॉलिसी चालू आसा तितून हेजोय आमी आस्पाव जो आसा तो घातलेलो आसा गोपाकापट्टणम पोर्ट आनी हेजेर जो रिसर्च आसा म्हाका दिसता आनीक प्रमाणान जावपाक जाय आनीक हें कसो आमी प्रिजर्व करून दवरितले आनी लोकांक दाखयतले म्हणजे आमचे ऑल ओवर द वर्ल्ड जे लोक आतां ते येवन हांगा खरें म्हटल्यार टुरिजम सायट पासून आमी करपाक शकता. पण हेजे खंय ना खंय बाकीचे सक्सेसीव मिटिंग्स जावं सक्सेसीव जे डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट जावं ASI आसा हांकां पासून बरोवन आमी कितें रिपोर्ट हेजो घेता आनी कशें करपाक शकता. इट इज द फ्युचर प्लॅन. पण आतां सद्याक तरी प्रिलिमिनरी हांगा येवन डिपार्टमेंटाचे जावं मिनिस्टरान येवन हांगा पळयलें म्हणून तांकां खरेंच म्हटल्यार परत एकदां देव बरें करूं म्हणून सोदता. चड वेळ घेयना हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की तेंच्यांनी आमचो डॉक्टर आसा Dr. Gaur is from NIO and he is expert and for last 20-30 years he was exploring the possibilities and haji history. I would request Dr. Gaur to kindly come out with your findings. Thank you, sir. I consider this day for this particular site one of the greatest day when highest authority of this government visited this particular site. I think this is the first instance. So we take pride into that one and we are encouraged with that one. Secondly, we have been working in this particular area as early as we worked in 1992 when we found there were many structure in intertidal zone. I think you understand intertidal zone means tide place between high tide and low tide. So there were structure on the other side. So we have recorded them. And we laid down a few one trench in this particular structure. Over this structure we found that 6 steps are going down. It is about 1.5 meter in depth from the surface. It was further going down but this water prevented us to go further down because it's just seafront. So really this is a very remarkable finding. We have to see how best we can preserve these things which our future generation can take
a lot of lessons from such things. We had such a glorious past and such an advanced technology where they built the structures along the coastal area. It is not a small achievement, and I'm really thankful to once again to our minister who has really taken keen interest on this particular site, and hope we will come out some better result from this particular research. थँक्यू डॉक्टर. पहिले म्हणजे हांव आमचे बरोबर आसात आमचे आमदार ऑनरेबल MLA श्री विरेश बोरकरजी, डॉक्टर गौर, डॉक्टर निलेश फळदेसाय, आमचे आर्कोलॉजी डॉक्टर दाखणकरय आमचे आसा, एक जाणटे हांगचे ह्या भागांतले रहिवाशी जे ह्या असल्या विशयान भितर रस घेतात. तशेंच आमचे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसर्स आसात, सगळे ॲडमिनिस्ट्रेशन, डेप्टी कलेक्टर, मामलेदार, BDOs अँड ऑल द पीपल कन्सर्न. आयज आमी मुद्दाम सायट हें करता कारण आमचे ऑनरेबल MLA परत आनी परत खूब फावटी तांणी ह्या विधानसभेन आवाज काडलेलो आसा. म्हणजे हाका एक फावटी लक्ष दिवपाक जाय. आमची गोंयची हेरिटेज, आमच्या गोंयची हिस्ट्री हाचेर उजवाड घालपा सारकी हांगा स्ट्रक्चर्स आसात विच हॅज गॉन अंडर हातून भितर. म्हणजे सादारण ते आयज डॉक्टर गौर आणि NIOन स्टडी केले नंतर ते इतली वर्सां स्टडी करतात तांचेर. तांणी थोडेशें एक्सकवेशन घेतले 2-3 कडेन टू एक्सप्लोर दी आर्किओलॉजिकल फायंडिंग्स, आनी तातूंत भितर तांकां दिसलें की ते 1.5 मीटर डेप्थ गेले. कारण वचपाकय कितें जाता, आयज सकाळीं खणपाक लागले जर जाय सांजचे टायड येता आनी ते भरून वता. इट इज नॉट पॉसिबल टू कीप इट ओपन अँड अगेन नेक्स्ट डे कंटिन्यू. सो एट अ इन्स्टन्स यू हॅव टू डिग आउट अबाउट 1.5 गेल्या तरी आसून तांकां स्टेप्स भितर दिसतालीं. सो इफ यू गो स्टील फर्दर कोणाक खबर ना कितें आसा. म्हणजे त्या वेळार कितें आसतालें, हो हे जे एक ट्रेड सेंटर, म्हणजे जशें सांगलां आमी 1000 वर्सांच्या पयलीं, म्हणजे 11व्या-12व्या शेतकान भितर कदंबाचे आशिल्ले, ताजे नंतर शिलाहार आसतले, ताजे नंतर ताजे पयलींचे सानापुल्ला आनी ताका गोवापुरी, म्हणजे हाचो जो उल्लेख आसा तो महाभारतान पसून मेळटा. म्हणजेच आमी वी आर दी ओल्डस्ट सिविलायझेशन इन गोवा. एक वटच्यान आमकां दिसता की आमी जेन्ना कावरे पिल्ला त्या भागान भितर वतात तेन्ना आमकां पत्तर शिल्प दिसतात. म्हणजे जे प्रिमिटीव जे लोक आदिवासी येवन रावले, न्हंयचे धडेनी रावले, आनी ताचे नंतर तांची ती हें दिसता आमकां. आनीक ते आतां युनेस्को सायट जाल्ली आसा, म्हणजे एक प्रिजर्वेशना खातीर. आनी हांगा ताकाच लागून ताचे नंतरचें सिविलायझेशन आमकां दिसती पडटा. हांगा बरे राजवाडे आसतले, हांगा ट्रेड सेंटर आसतले, हांगा खूब पयसुल्ल्या देशा कडेन ह्या भागाचो संबंद आशिल्लो. आणि त्याच्या नंतर इतके बरी सायट आसा ती इट कॅनॉट बी निग्लेक्टेड. हांगा आयले नंतर कळ्ळें आमकां की जे स्टोन्स आसात ते सादारण ते 1 मीटर सायजीचे स्टोन आसात, जाड स्टोन आसात. त्या वेळार खंयच्यान हाडले, कशे हाडले, एक हें आसा. म्हणजेच ह्या भागाक खूब म्हत्व आसा आनी वी हॅव टू एक्सप्लोर इट. आमी तांचेर स्टडी करपाक जाय. आमकां हातूंत भितर आर्किओलॉजिकल स्टडी किंवा आमचे NIO तांची मदत घेवन सगळे एजन्सीज ज्यो आसात, आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाची मदत घेवपाक जाय. आनी हाचे पोंदाक कितें आसा, कशें आशिल्लें, आनी ताचे वयल्यान आमी ह्या भागाचो संबंद खंय खंय आसतालो हें पळोवपाक जाय. दीस इज नॉट जस्ट अ शॉर्ट सायट. This is extending another 8 kilometers and it goes and reaches to Old Goa. शिरदोन पावले आणि त्याच्यानंतर राजवीत आसा. म्हणजे हाका खूब फाटेय बी आसात. म्हणजे एक ट्रेड सेंटर म्हणून हे नावापुराक आयिल्लें, गोवापुरी म्हणटा ते नावारुपाक आयिल्लें. आनी ताच्या नंतर आमकां खऱ्यांनीच हाजें एक्सप्लोरेशन करपाक जाय विदाउट डिस्टर्बिंग द एनवायरमेंट. बिकॉज आफ्टर 1000 years ऑफ इट्स कन्स्ट्रक्शन इट इज गोवा, म्हणजे म्हाका 2-3 मीटर पसून ते भितर आसपाक शकता. सो सिमिलरली फॉर अनादर आनी फुडें वता आसतना ते आनी वतले. आनी कांय काळान म्हाका दिसता 100 वर्सांनी हे फातरय दिसचे ना जे डेपोजिशन. आनी 100 वर्सां लागचीं ना. आतां जो कचरो येता तो पळयले जर जाय जाल्यार इट वील गेट बरीड सून. किंवा आतां कचरो खूब जावपाक लागलो आसा आनी हाजेर आमकां दिसता की तो वेस्ट मटेरियल आसा. सो वी हॅव टू टेक सिरियस स्टेप्स टुवर्ड्स प्रिजर्वींग दीस, ब्रिंगींग इट टू लायट. आनी एक वर्ल्ड टुरिजम प्लेस आमकां हें करपाक मेळटलो इफ यू प्रिजर्व इट. आनी गोंयचे विशीं गोवा इज नॉट जस्ट म्हणजे हातून न्ही, प्रिमेटीव काळान पसून गोंयान भितर सिविलायझेशन कशें आशिल्लें, मानवी वस्ती खूब पयलींच्यान गोंयान भितर आसा हें एक सिद्ध करपाचो हो आसा. आनी आमी केन्नाय तरी महाराष्ट्रान जशें विरेश बाबान सांगलां की महाभारतान भितर
ताचो उल्लेख आसा. म्हणजे ते कितले वर्सां पयलीं आसतलें हेंय आमकां पळोवपाक जाय. म्हणून आमी हो संपूर्ण जो परिसर आसा आमी परत एक फावटी एक्सपर्टा कडेन घेतले की आमी हांगा जर ताका आतां प्रोटेक्ट घालो बंद घालो जाल्यार तें एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जातलें. वी आर गोईंग अगेन्स्ट द एनवायरमेंट. सो वी वर थिंकींग एक्सप्लोरींग डिफरंट कायंड ऑफ एक्सप्लोरेशन्स, डिफरंट कायंड ऑफ प्रिजर्वेशन. हे जर अशे ताजे फोटो घेवन कोणाक वचून एक्सिबिशन करून आमी कितें तरी नवें ताका बांदून काडून प्रोटेक्शन म्हणजे एक वटच्यान बॅलन्स वचपाक जाय. एनवायरमेंट विदावट अफेक्टींग एनवायरमेंट एट द सेम टायम जशें भितर स्ट्रक्चर आसा तो जर एलिवेट करपाक मेळटा कशेंय भशेन विदावट म्हणजे परमिसेबल आसा जाल्यार गोंयचे हिस्ट्री आमकां दिसतली. दीज आर दी अशें थोड्यांनी पुस्तकांय बरिल्लीं आसा, खूब प्राचीन पुस्तकांय हाजेर भितर आसात. अशे तरेचे हे स्ट्रक्चर जे पोंदाक आसतले ते तशे एक्सपोज वयर करून करपाक मेळटा जाल्यार आमी तातूंत भितर पळयतले. खूब देव बरें करून म्हणटा आमच्या लोकल आमदारान हो विशय सिरियसली घेतलो. म्हाका दिसता की गोंय मुक्ती जाले नंतर कोणी जितकें लक्ष दिलें ना ताणें विरेश बाबांनी उजवाडाक हाडलें आणि खऱ्यांनीच आमकां हाजेर सिरियसली काम करपाक जाय. सर, पोर्तुगीजाच्या पयलीं ह्या सारखे जे वस्तू आता मेळत आनी हेरिटेज त्याच्या खातीर सरकारची कितें विशेष तरतूद आसतली? ना, आतां आमी हेरिटेज पॉलिसी करतात. हांवें मुद्दाम जावन सांगलें डॉक्टर गौरी आशिल्ले. आय आस्क्ड देम टू जस्ट थ्रो लायट ऑन दीस बिकॉज दे हॅव डन in depth study of this and still आता आम्ही स्टडी केला ती only 10%. we have to still progress and we have to find out unearth all those which is there inside आणि तातूंतल्यान आमकां करपाक जाय. आणि हेरिटेज पॉलिसीन भितर आमी ताचो आस्पाव घेतला. जस्ट मेकिंग अ पॉलिसी डज नॉट विल नॉट वर्क. this requires a huge funding also to protect it, to preserve it and to show the Goan history to rest of the world. आणि विरेश बाबा याच्या सारखे आनी काय आसा काय? हय, आनी खुबशे आमचे प्राचीन जे काळाचे हेरिटेज स्पॉट्स आसा. आमी ऑलरेडी ती लिस्ट जी आसा ती डिपार्टमेंटाकूय दिल्ली आसा, मिनिस्टराकूय दिल्ली आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन आयज येयल्या त्या भशेनूच रिक्वेस्ट करता की बाकीच्योय आमच्यो ज्यो सायट्स आसा त्योय पळोवच्यो. आनी खूब बरें दिसता की आयज हांगा येयले म्हणून. तशें बाकीच्यो सायट्स कित्याक हो जो एंटायर जो एरिया आसा आमचो म्हटल्यार म्हाजे मतदारसंघ सानंद्रे मतदारसंघाचो चडसो एरियान हेरिटेज हे खुबशे हे आसा आनी आजून पर्यंत एक्सप्लोर जाल्ले ना. खंय ना खंय ते एक्सप्लोर करपाची खूब गरज आसा. कितलेशे स्प्रिंग्स आसा, पॅलस आसा, थंय पयलूच्या काळांतली केव्स टायप आसा. सो हे खंय ना खंय एक्सप्लोर जावपाक जाय. आतां शिरदाना सायडीन एक केव आसा, सो ती एक्सप्लोर जावपाक जाय. पूण हें करतले जाल्यार आमकां वन बाय वन स्टेप बाय स्टेप एक काम करचें पडटलें. आनी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटानूय तेजेर हातभार लावपाक खूब गरज आसा. सरकारान जे सीएमानूय म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दिवपाक जाय कित्याक तेका फायनान्शियली अप्रुवल जाय पडटलें. फायनान्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक ते एक्सप्लोर करतले नाल्यार तांकां टीम जाय. स्टाफांचे थ्रूच जावचे ना, बाकीचे टीमूय जाय पडटले. सो हे खंय ना खंय ताका टायम वयतलो. पूण म्हाका दिसता एकदां जालें म्हणटकच वर्ल्ड क्लास हांगा टुरिजमूय जें आसा, हेरिटेज टुरिजम हे आमी हांगा स्प्रेड करपाक शकतले. आता एक्झॅक्टली प्लॅन कितें आसा हो रिवायव कसो करपाचो आनी कित्याक करपाचे संदर्भात येता तुमचो? नो, आमी तशे एक्सपर्ट कोण ना हांगा. वी हॅव टू हॅव मोर एक्सपर्टायज स्टडीज ऑन दीस. आतां कितले डेप्थ आसा तें पर्यंत काडलां. आमी 1.5 मीटर पर्यंत भितर गेल्ले आहात कळ्ळें न्ही. हो प्लॅन आसा तो टीम ऑफ एक्सपर्ट वील सीट एंड सो वी हॅव टेकन अ सिरियस नोट ऑफ दीस and we will ask the Archaeological Survey of India to intervene and give us the more expertized help हातून भितर वचून कितें करपाक मेळटा जाल्यार. सीआरझेड मातसो इश्यू जातलो पळय दिसता तुमकां. सीआरझेड व्हायोलेशन परमिशन पळयता आमी कशें कितें करपाक जाय. त्याच खातीर आमकां कांय खबर ना न्ही. सो मेकिंग कॉमेंट्स विदाउट नोईंग द रुल्स आणि हातून what is possible, what is not possible, what are the environmental hazards that we are going to create while reconstructing it. So all that has to be seen. तातूंत म्हणटा तें बरें आहा की बरोबर आहा की आमी ते रेज करपाक गेले जाल्यार सीआरझेड हे ते सगळें घेवन करपाक जाय. बट एट एनी कॉस्ट वी नीड टू एक्सप्लोर दी 1000 years or multiple 1000 years 6th centuryची हें कळ्ळें न्ही. सर, फर्दर रिसर्च करपाक लागून तुमी खंयच्या एजन्सी वांगडा टायप बीन करपाचे प्रयत्न करतले? सर, आज आमी पयले फावटी आयिल्ले आसात, चिंतून आयले ना कळ्ळें न्ही. आमी आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया वीच इज वी कॉल इट एज आवर पॅरंट डिपार्टमेंट. वी वील सी फ्रॉम दॅट कळ्ळें न्ही. ते कितें सांगता ते करतले. डॉक्टर गौर कुड पुट मोर थ्रो लायट ऑन दॅट what we have to proceed. Yeah, that is what sir has said, that we have to do some more research on this particular aspect.
and we have to see how depth at different location we are getting this structure, and then accordingly we have to proceed. We have to make a plan. We have to take really expert advice. It should not also hinder other aspects like environmental and other things, and we have to preserve also because these are our priceless heritage, and I think we need some more time for this.